नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उत्तराखंडाक वर्सूयभर पर्यटन स्थळ म्हूण उजवाडाक हाडपाचेर भर दितले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ते उत्तर काशीच्या हिरीसील हांगा भौशीक मेळाव्यात उलयताले. राज्या खातीर गिमाच्या पर्यटनाचें म्हत्व सांगता आसतना तांणी म्हळें की उत्तराखंड पर्यटन क्षेत्रांत आतां वर्सूयभर ऑफ सीझन जावचें ना. हे दशक उत्तराखंडाच्या प्रगती खातीर नवे मार्ग उक्ते करपी आसा. गिमाच्या दिसांनी रिकामी हॉटेलां आनी होमस्टे हांकां लागून जावपी आर्थीक चणचणीचेर भर दिवन तांणी सांगलें की राज्याच्या पर्यटन उद्देगाक बळगें दितना उत्तराखंडाच्या दैवी प्रभावाचो अणभव घेवपाक मेळचो म्हूण वर्साचे 365 दीस पर्यटनाक चालना दितले. मुळाव्या साधनसुविधा उदरगती विशीं सांगतना प्रधानमंत्र्यांनी चारधाम रस्तो प्रकल्प, रेल्वे विस्तार, हवाई जोडणी आनी दोरयेच्या प्रकल्पांचो उल्लेख केलो. गौरीकुंड, केदारनाथ आनी गोविंद घाट हेमकुंड दोरयेच्या मार्गाक यात्रेकरू आनी पर्यटकांक प्रवास करपाक खूब सोंपें जातलें अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखपा गांवांत देवाची पुजा केली. थंय थळाव्या लोकांनी तांकां येवकार दिलो. उपरांत तांणी हार्सिलच्या निसर्गरम्य हिमालयन दृश्यांची तोखणाय केली. तशेंच तांणी ट्रॅकिंग आनी बायकिंग रॅलींकूय बावटो दाखयलो. शांत वातावरण पसंत करपी लोकां खातीर हार्सिला एक परिपूर्ण अशें पर्यटन स्थळ आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेक आंतरराष्ट्रीय अस्तुरी दिसा निमतान नवी दिल्लींत राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण करतल्यो. बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयाच्या नारी शक्ती से विकसीत भारत ह्या विशयाचेर हे परिशदेचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळींत सशस्त्र दळ आनी निमलश्करी दलांतले अधिकारी, दिल्ली पुलीस, माय भारत स्वयंसेविका, अंगणवाडी सेविका, आशा कार्यकर्ता आनी स्वयंसेवी गटाच्या वांगड्या सयत विंगड मळावयल्यो अस्तुऱ्यो वांटेकार जातल्यो. ह्या कार्यावळींत संवसारीक बँक, युनिसेफ, युनायटेड नेशन्स विमन, UNDP, UNFPA ह्या सारक्या आंतरराष्ट्रीय संस्थांचे प्रतिनिधी हाजीर आसतले. शी बिल्ड्स भारत ह्या हॅशटॅगा सयत सोशल मिडिया मोहिमेचें आयोजन करतले. आंतरराष्ट्रीय महिला दिसा विशीं उलयतना महिला आनी बालविकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी म्हळें की हो दीस अस्तुऱ्यांच्या बहुआयामी उदरगतीचेर भासाभास करपाची आनी ते साध्य करपा खातीर येवपी आडखळे पयस करपाची बरी संद जावन आसा. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांच्या युनायटेड किंगडमाच्या भेटी मजगतीं फुटीरवाद्यांनी केल्ल्या सुरक्षेच्या उल्लंघनांचो भारतान खर निशेध केला. विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनांत फुटीरवादी आनी अतिरेकी वृत्ती आशिल्ल्या गटाच्या चिथावणी ही घडणूक घडल्याचें सांगलां. भारतान ह्या कृतीचो निशेध केला, लोकशायेचो गैरवापर करता अशें ह्या निवेदनांत म्हळां. सोनप्रयाग ते केदारनाथ 12.9 किलोमीटर लांबायेच्या दोरी मार्ग उदरगती खातीर सरकारान मान्यताय दिल्या अशें नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. ह्या प्रकल्पाचो वट्ट खर्च 4,000 कोटी रुपया वयर आसतलो. 12.4 किलोमीटर हेमकुंड साहिबा दोरी मार्ग 2,730 कोटी रुपया खर्च करून विकसीत करपाचो आसा अशी माहिती वैष्णव हांणी दिली. करांत केल्ली वाड टाळपा खातीर कॅनडाचे प्रधानमंत्री जस्टीन ट्रुडो हांणी घेतिल्लीं पावलां सारकी नात अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी म्हळां. तांणी म्हळें की कॅनडा आनी मेक्सिकोंतल्या अमेरिकेंत येवपी वस्तूंचेर 25% शुल्क थारायल्लें प्रमाण 4 मार्च सावन लागू जालें आनी चीनांतल्यान आयात केल्ल्या वस्तूंचेर 20% शुल्क लागू जाल्या. अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षांनी कॅनडा आनी मेक्सिको हांगा बेकायदेशीर स्थलांतरितांक आनी फेंटलायन सारक्या वखदांक अमेरिकेंत प्रवेश दिल्ल्या कारणावयल्यान दोशी थारायला. ह्या फेंटलिनाचो चडसो वांटो चीनाकडल्यान येता. अमेरिकी वस्तूंचेर चड शुल्क घेवपी वेपारी भागीदार देशांक परस्पर शुल्क प्रणाली लागू करपाची शिटकावणी ट्रंप हांणी दिल्या. सत्तेक टिकून रावपा खातीर शुल्काचो मुद्दे वापरता अशें ट्रंप हांणी कॅनेडियन फुडाऱ्यांक उद्देशून म्हळां. ICC चॅम्पियन्स ट्रॉफी खातीर काल रातीं लाहोरच्या गद्दाफी स्टेडियमाचेर जाल्ले दुसरे उपांत्य फेरयेंत दक्षिण आफ्रिकेक 50 धांवड्यांनी हरोवन न्यूझीलंड भारता वांगडा अंतीम फेरयेंत पावला. न्यूझीलंडान आतां मेरेनच्या सगळ्यांत चड 363 धांवड्यांचें लक्ष्य दक्षिण आफ्रिके मुखार दवरिल्लें. दक्षिण आफ्रिकेन
थारायिल्ल्या ओव्हरींनी 9 गडे वगडावन 312 धांवड्यो करपाक यश मेळयलें. चॅम्पियनशिपाची अंतीम फेरी आयतारा दुबय आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमाचेर भारत आनी न्यूझीलंड हांचे मजगतीं जातली. हाचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां सकाळच्या 8:40 आयकुपाक मेळटलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.